आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. भारतीय जनता पक्षाच्या पंडित दीनदयाळ उपाध्याय प्रशिक्षण महाअभियानाअंतर्गत मांद्रे मतदारसंघातील भाजप कार्यकर्त्यांची बैठक आयोजित करण्यात आली. या कार्यक्रमाला राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे, माजी आमदार दयानंद सोपटे तसंच भाजपचे अन्य पदाधिकारी व कार्यकर्ते उपस्थित होते. बैठकीत पक्ष संघटन बळकट करण्यावर आणि आगामी कामकाजावर चर्चा करण्यात आली. राष्ट्र शक्ति है संकल्पित हो बड़े चले सामूहिकता समरसता रे रामनगर हम चले चले. दुसरी आम्ही पळयता एक वाटेंतल्यान सुविधा दिल्यो आणि दुसऱ्या वाटेंतल्यान त्या मनशाची लेवल जी आसा ती वयर सरपाक जाय. सुविधा दितकच त्याची आर्थिक व्यवस्था जी आसा ती व्यवस्था बरी जावं जाय आणि म्हणून त्यांच्यानी आयुष्यमान भारत योजना हाडली. ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान आज जशी आमच्या गोंया भितर दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आसा, म्हणजे आज गरीब मनशाक सुद्धा दिसता आसत की प्रायवेट हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेवंक जाय जाल्यार त्यो घेवपाक शकता. आणि देशभरा भितर आयुष्यमान भारताच्या माध्यमांतल्यान 5 लाख पर्यंत एखादो गरीब मनीस एखाद्याक जर ट्रिटमेंट घेवंक जाय जाल्यार तो घेवपाक शकता. हाच्या पयलीं कितें जातालें, घरांत एखादो व्यक्ती जर दुयेंस पडलो, आजारी पडलो आसत जाल्यार त्या फॅमिलीक, स्पेशली महिलेक लोन काडचें पडटालें आणि त्या घरांतल्या मनशाचो ट्रिटमेंट करचो पडटालो. आणि काडलेलें लोन जें आसा तें फारीक करता म्हणल्यार ती आनीक थकताली, आनीक गरीब जाताली. आणि त्यामुळे नरेंद्र मोदीजीन ठरलेलें हें जावं जायना म्हणून आयुष्यमान भारत सारकेली स्कीम तांच्यांनी लागू केली. PM सुरक्षा जीवन ज्योती विमा ही योजना हाडली, ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान एक्सिडेंटल डेथ जर एखाद्याचो जालो जाल्यार आमी जे पयशे भरतात, 2 रुपया कितें तरी बँकेंतल्यान कट जाता इन्शुरन्स प्रिमियम की 10 रुपया, त्या माध्यमांतल्यान त्या मनशाक सुरक्षा मेळपाक जाय. त्या मनशाक त्या फाटल्यान जो ब्रेड अर्नर जो आसा, जो घरांत पयशे जमोवन हाडटा, तेच्या फाटल्यान मनीस, त्या घरांतली मंडळी ही गरीब उरूं जायना म्हणून सुरक्षा कवच दिवपाचें काम तांकां त्या हातून केल्लें आसा. हें करता आसतना श्रमशक्ती योगी मानधन योजना जी आसा ही 60 वर्सां एखाद्याक BPL होल्डराक जर जाली आसत जाल्यार ताका 3000 रुपया ही पेन्शन दिवपाची वेवस्था ही सुद्धा ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा. आमी सदांच पळयतात की भारतीय जनता पार्टी सदोदीत महिलांक प्राधान्य दिता आणि आमी म्हणटात की नरेंद्र मोदीजी खूब सदां म्हणटात की ह्या देशांतल्यो महिलांमुळे आज आपण सत्तेर आसा, कारण त्यांचो विश्वास आपल्याचेर आसा आणि आपलो विश्वास त्यांचेर आसा. आणि म्हणून तांच्यांनी प्रायम मिनिस्टर मातृवंदन योजना, एखादी प्रेग्नंट वुमन जी आसा हे महिलेक लमसम एक 5000 रुपया सपोर्ट मेळूं जाय ही योजना सुद्धा ह्या सरकारान हाडलो. म्हणजे दुसरें जे आमी पळयलें, एक वाटेंतल्यान सुविधा दिल्यो, दुसऱ्या वाटेंतल्यान तांच्यांनी बारीक मनशाक अपग्रेड करपाक लागून वेगवेगळ्या फायनान्शियल मदत करपाचें काम केलें. आणि तिसऱ्या हातूंतल्यान आमी पळयता आसतना आमी सेल्फ रिलायंट आसूं जाय, आमी दुसऱ्याचेर अवलंबून आसूं जायना. आणि म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळ्यो स्किमी मनशाचे फायनान्शियल धंदो करता आसत जाल्यार फायनान्शियल पोजिशन सारकें उरूं जाय. आणि म्हणून तांच्यांनी प्रायम मिनिस्टर किसान सन्मान निधी ही स्कीम हाडली. ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान शेतकरी जो आसा ह्या शेतकऱ्याक 6000 रुपया वर्सा, म्हणजे 2000 पर क्वार्टर अशें दिवप अशें ठरयलें. आमच्या गोंया भितर हांवें काल पयर हांवें राज्यसभेन एक विशय मांडलो, गोंया भितर आमच्या केवळ 6000 लोकांक मेळटा. कारण गोंया भितर आमचे टॅनंटेड लँड जे आसा ते चड आसा. गोंयांत सगळ्याक एवरेज 52,000 लोक हे शेतकरी आसात, पूण ही सुविधा आमच्या गोंयांत केवळ 6000 लोकांक मेळटा. आणि म्हणून हांवें ठरयलां की हाच्या फाटल्यान लागप आणि टॅनंट लोक जे आसा तांकां सुद्दां ही सुविधा मेळूं जाय म्हणून हांवें लोक आपल्या राज्यसभेन तो विशय मांडला आणि ताजो फॉलोअप करून तो करूनय घेवप अशें ठरयल्लें आसा.
दुसरो आमी PM फसल बिमा योजना, म्हणजे जसो आमी मनशाचो इन्शुरन्स करतात तसो आमी आमच्या शेताचो इन्शुरन्स करपाक जाय. आणि त्यामुळे त्या शेताचो इन्शुरन्स करपाक लागून जर 22 कोटी लोकांक तेंच्यांनी ही येवजण दिवपाचें काम केलें, जातूंतल्यान आमचे फूडग्रेन्स जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाचें काम केल्लें आसा. PM मुद्रा योजना ही तेंच्यांनी स्कीम हाडली, जेणे करून स्वताचो धंदो बारीक वेवसाय जर एखाद्याक करूं जाय आसत जाल्यार त्या मनीस तो वेवसाय करपाक शकता. त्यामुळे तांच्यांनी प्रायम मिनिस्टर मुद्रा योजना ही हाडली, ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान 40 कोटी लोकांक जनतेक वेगवेगळ्या भागात चलयांक ही स्कीम दिवपाचें तांच्यांनी काम केल्लें आसा. आनी हें करता आसतना आतां आमचो रोल कितें, तांच्यांनी हे वेगवेगळ्यो स्किमी हाडल्यो जाल्यार हेजो कार्यकर्ता म्हणून आमी कितें करपाक जाय, तर आमचें पयलें जें काम आसा तें आमी बूथ वायज लिस्टिंग करूं जाय. आमच्यो स्किमी आसा पण बऱ्याचदा ते स्किमी त्या मनशाक पावता काय कितें. आमी जर बसून ठरयलें की ही म्हज्या हातूंतले हे वेगवेगळ्यो स्किमी आसा, पण हे स्किमी म्हज्या बुथांतल्या ह्या मनशाक मेळूं जाय, त्यामुळे तेंचें लिस्टिंग करपाचें काम जें आसा तें बूथ वायज जर आमी केलें जाल्यार आमकां आयडेंटिफाय करपाक बरें पडटलें. आमी तातूंतल्यान आमी व्हेरीफाय करचें पडटलें कोणाक खंयची स्कीम मेळटली. आमी प्रधानमंत्री सन्मान निधी आसा, प्रधानमंत्री आवास योजना आसा, प्रधानमंत्रीची मुद्रा योजना आसा, ही आमी खंयच्या मनशाक दिवंक शकतले. हें करपाचें काम जें आसा तें आमी करचें पडटलें एज अ कार्यकर्ता म्हणून. आमी तेंचे डॉक्युमेंट गोळा करचे पडटले, आधार कार्ड पळोवचें पडटलें, वेदर ही इज एलिजिबल आसा काय ना हें आमकां पळोवचें पडटलें. आनी हें जर आमी केलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता जें 100% सॅच्युरेशन आमच्या तकलेन जें आसा की भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक बुथाचेर आमकां म्हणटात की आमकां त्या बुथाचेर मनीस आमकां जोडपाक जाय. आनी तो मनीस जर जोडटलो आसत जाल्यार ताका स्कीम ही तो वचून तेणें केली जाल्यार ताका म्हत्व ना. पण ती स्कीम आमी वचून जर आयडेंटिफाय केली, आमी वचून जर ताका सांगली आसत जाल्यार ताकाय दिसतलें की म्हाका लागून ह्या कार्यकर्त्यान कितें तरी केल्लें आसा. आनी तातूंतल्यान बऱ्याच जाणांक दिसता की म्हाका कितें, म्हाजें कितें, आपल्याक कितें मेळटलें. आमकां कांय मेळना, आमकां मेळटा एक आयडेंटिटी. आमकां आमची त्या भागा भितर लिडरशीप डेवलप करपाक मेळटा. एखादो कार्यकर्तो ज्या वेळाचेर बुथार करता तेन्ना एखादी पंचायत निवडणुकीक लोकांक दिसता हेणें म्हजें काम केल्लें आसा, त्यामुळे येणाऱ्या पंचायत निवडणुकीक हेच्या फाटल्यान आमकां रावपाक जाय. हें ज्या वेळार दिसता त्या वेळाचेर आपण स्वताची आयडेंटिटी आमी निर्माण करपाक शकतात. आनी म्हणून आमी हें जर करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हणजे आज आमी मोपा एअरपोर्ट पळयतात, मोपा एअरपोर्टाचेर जर नोकरी जाय आसत जाल्यार स्कील जाल्लो भुरगो आसूं जाय. थंय जर एखाद्या एअरलायन्सान काम करूं जाय जाल्यार तो भुरगो आसूं जाय, हॉटेल मॅनेजमेंट केल्लो भुरगो आसूं जाय. आनी म्हणून देशभरा भितर सरकारान ठरयलें की वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान गोंयचे यूथ जे आसात, यूथ किंवा युवती ज्यो आसात तांकां अप्रेंटिसशीप ट्रेनिंग जी आसा ती तांकां दिवंक जाय. आनी म्हणून स्कील डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान 1.6 करोड यूथ जे आसात हांकां तातूंत जोडले गेले. आनी हे जोडले गेले नंतर इंडस्ट्रीक जें एज्युकेशन जाय अशा पद्दतीचें एज्युकेशन तांकां दितकच तांकां नोकरी दिवपाचें काम जें आसा तें ह्या सरकारान देशभरा भितर केल्लें आसा. तुमी आज पळयात, आमकां कदाचित एकदां वायट दिसता आसलें की आमकां जाय तोच भुरगो जायना नोकरेक. पण आज जर तुमी पळयलें आसत गेल्या वर्सभरा भितर जो गोवा पब्लीक स्टाफ सर्वीस सिलेक्शन कमिशन जें गोंयांत केलें ताचे भितर जर रिक्रुटमेंट पळयली जाल्यार आज आरोप जायना कोणाचेर. आज कोणूच म्हणना की कोणाक पयशे दिवचे पडले. पूण एखादो हुशार भुरगो जो आसा तो हुशार भुरगो आज डायरेक्ट रिक्रूट जावपाक लागता. देशभरा भितर अश्यो सादारण 11 लाख नोकऱ्यो ज्यो आसात केंद्रा भितर त्यो वेगवेगळ्या हातूंतल्या वेगवेगळ्या खात्या भितर डायरेक्ट रिक्रुटमेंट जी आसा कोणाचोच वशिलो कोणाक पयशे न दिता हे ट्रान्सपरंट वेन आज सबंद देशभरा भितर नोकरी दिवपाचें काम हें आज सगळ्या हातूंत केल्लें आसा. आनी म्हणून वेगवेगळ्या इनोव्हेशनच्या माध्यमांतल्यान 2.5 कोटी लोक भुरगे जे आसात हांचे देशभरा भितर तांकां जॉब क्रिएट करपाचें काम आज देशभरा भितर केल्लें आसा. आनी म्हणून वेगवेगळ्या गोंय देशा भितर आमच्या मेडिकल कॉलेजी आसात त्यो तेची वाड जाल्ली आसा. आनी म्हणून मेडिकल जे शिकणारे भुरगे जे आसात त्या भुरग्यांक सुद्दां मेडिकल सीट हे वेगवेगळ्या हातूंतल्यान दिवप हें सुरू आसा. आनी जो भुरगो हुशार भुरगो जो आसा ताका पयशे चड न भरता सुद्दां आज एखादो यूथ जो आसा तो यूथ आज बऱ्या तरेन फुडें वचपाक शकता. ताका मेडिकल किंवा प्रोफेशनल शिक्षण जें आसा हें शिक्षण ताका मेळपाक शकता. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीन ठरयलें की माय भारत मेरा युवा भारत हें प्लॅटफॉर्म तयार केलें. तर आमी राजनिती जेन्ना करतात आनी त्या प्लॅटफॉर्माची जी गव्हर्निंग बॉडी जी आसा त्या गव्हर्निंग बॉडीचो हांव एक एज अ खासदार म्हणून हांवूय त्या गव्हर्निंग बॉडीचो एक मेंबर आसा. कारण आमी त्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या देशा भितर ज्या भुरग्यांचो संबंद राजकारणा कडेन ना अशा भुरग्यांक एट्रॅक्ट करून ह्या भुरग्यांक राजकारणा कडेन हाडप, तांकां वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान नरेंद्र मोदी बरोबर अटॅच करप. आनी त्या भुरग्यांक जर तेंचे विचार म्हटले आसत जाल्यार त्या भुरग्याक इनडायरेक्टली
ह्या भारतीय जनता पार्टी भितर जोडून घेवपाचें काम आज वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान माय युवा भारत ह्या माध्यमांतल्यान ह्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान आज आमी पळयतात की वेगवेगळे भुरगे इंटलेक्च्युअल अशे भुरगे ह्या माध्यमांतल्यान आज जॉयन जायत आसात. आमी पळयतात की देशभरा भितर एक वाटेनच्यान म्हणटात आमी की मेडिसीन जे आसा तें वाडत आसा, पण हे मेडिसीन जे आसा हे गरीब मनशाक सुद्दां परवडूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी ठरयलें की जन औषधी केंद्र वेगवेगळ्या राज्या भितर जन औषधी केंद्राच्यो फार्मासी सुरू केल्यो आनी ह्या फार्मासी भितर एखादी मेडिसीन म्हळ्यार रेगुलर घेवपाक लागणारे वखदां म्हणजे डायबिटीक आसत, प्रेशर आसत किंवा आनी बाकीच्यो व्याधी ज्यो आसा त्याच्या भितर रेगुलर आमकां जे टॅबलेट घेवचे पडटात हे जर आमी नॉर्मल वचून जर फार्मासी भितर जर घेतले आसत जाल्यार ती 100 रुपयान स्ट्रीप जर पडटा आसत जाल्यार जनऔषधी केंद्रान जर घेतली आसत जाल्यार ती आमकां 20 रुपयान मेळटा. जेणे करून आमी सेवींग जे आसा हें सेवींगूय भितरल्यान करपाक मेळटा आनी गरीब मनशाक जो आसा तो सवाय भितर ताच्या भितर तांकां हें मेडिसीन घेवपाक मेळटा. आनी म्हणून देशभरा भितर सादारण 16,900 मेडिसीन जी आसा जनऔषधी केंद्रां ही गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी सुरू केली आनी वेगवेगळ्या शहरां भितरूय तांच्यांनी ही औषधां जी आसा औषधी केंद्र जी आसा ही सुरू केल्ली आसा. आमी सदांच म्हणटात की रिजर्वेशन जे आसा हे केवळ OBC आसत, ST आसत, SC आसा हांकां मेळटा, पण एखादो जनरल मनीस जर आसत जाल्यार ताका हे रिजर्वेशन मेळना, पण तो गरीब मनीस आसा. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ठरयलें की गरीब मनीस जर आसत जाल्यार तो सुद्दां ह्या माध्यमांत फाटीं उरूं जायना म्हणून इकॉनॉमिकली विकर सेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान 10% रिजर्वेशन एडिशनल म्हणजे जे एक्चुअल रिजर्वेशन आसा ते न दुखयता तेंचें रिजर्वेशन तशेंच दवरून जनरल कॅटेगरींतलो जो मनीस आसा ताका रिजर्वेशन दिवपाक लागून 10% रिजर्वेशन हें सुद्दां नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ह्या देशा भितर तांच्यांनी लागू केल्लें आसा. वन नेशन वन इलेक्शन हें चालू आसा, अजून तें जावना, पूण तें करपाचें काम नरेंद्र मोदीचें सरकार केंद्रात करत आसा. ह्या देशाच्या भितर आमी पळयलें की BJPच्या हातून आनी काँग्रेस हातून फरक कितें. आमी सदांच म्हणटात आमी एकच न्ही, आमची एक वेगळी आयडियोलॉजी आसा. आज म्हाका दिसता की खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी नांवां काडटा तितलेच लोक आपयता तितलेच येवन हांगा बसता अशी खंयचीच पार्टी करपाक शकना. हे केवळ भारतीय जनता पार्टी करपाक शकता. आनी त्यामुळे आमची आयडियोलॉजी कितें आसा तर आमची आयडियोलॉजी आसा डेव्हलपमेंट टू अंत्योदय तत्व. भारतीय जनता पार्टी जी स्थापन जाली ती खंयच्या तत्वार जाली. आमचें म्हणणें आसा की आमी सरकार आमी बरें केन्ना म्हणटाले, आमी ज्या वेळाचेर सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक सरकाराच्यो सुविधा दिवपाक शकतले, सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक ह्या देशांतलो प्रत्येक विकासाचे आमी सहभागी करून घेतले, अशा वेळाचेरच म्हणटले आमी की आमी बऱ्या तरेन सरकार करपाक शकले. ही आमची आयडियोलॉजी आसा. आमची आयडियोलॉजी आसा ती अंत्योदय तत्व. ह्या समाजांतलो शेवटचो व्यक्ती हे आमचें तत्व आसा. तेंचे काँग्रेसचें कितें आसा पॉलिटिक्स ऑफ एपिजमेंट, मताचें राजकारण. मतां आपल्याक कशी मेळटली, आमी मतां मेळटली जाल्यार मायनॉरिटीचे लाड केले जाल्यार मतां मेळटली. हे एपिजमेंट पॉलिटिक्स भारतीय जनता पार्टी करना.